मोगाच्या भावान आणि भयणीनो, तुमकां समेस्तांक कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. तशेंच सर्व कार्मेलीत फ्रादींचे नांवे मोगाचो मानाचो प्रणाम. आज एप्रिलाची 3 तारीख प्राजीत काळाच्या 4थ्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. ही गजमत आज चेस्टराचो भगवंत रिचर्ड हाचें स्मरण करता. ताच्या मजतीन एक बरी कृपेची जिणेची येवंक देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. मोगाचेनो, देवाचे उतार आयकून त्या उतराचेर नियाळ करचे खातीर त्रिएक देवाक मान करुया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. पयल्या वाचपाचेर आमचो नियाळ जातले वरवीं आमी आतां पयलें वाचप निर्गमन पुस्तकांतलें वाचुया. अध्याय 30 वळ 7-14 पर्यंत. बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 32 वर्स 7-14. सर्वेस्परान मोइशेक म्हळें, आतांच सकला देंव, कित्याक तुवें इजिप्तांतली भायर काडले परसा पदकांत पडल्या आनी तिणें म्हजो तिरस्कार केला. हांवें तांकां दाखयली वाट तांणी तुर्तान सांडल्या. पेटयल्ल्या भंगाराचें वस्त्र करून तांणी ताची स्तुती केल्या आनी ताका बली भेटयल्या. तांणी म्हळां, हो तुजो देव, हे इस्रायेला, तुका इजिप्तांतलो भायर काडलो तो. सर्वेस्परान मोइशेक म्हळें, ही परसा कितल्या दारूण काळजाची म्हूण हांवें पळयलां. म्हाका म्हजे इतल्याक सोड. म्हजो क्रोध तांचेर पेटतलो आनी तांकां ग्रास येतलो, पूण तुका हांव वडयेक राष्ट्र करतलो. मोइशेन सर्वेस्परा आपल्या देवा लागीं प्रार्थून म्हळें, सर्वेस्परा, तुजे व्हड सक्तेन आनी बळवंत हातान तुवें इजिप्तांतली भायर काडिल्ले ते परजेचेर तुजो क्रोध कित्याक पेटोसो करताय? दोंगरावयर तांचो संहार करचे खातीर आनी तांकां पृथ्वे वयलें काडून तांचें निसंतन करचे खातीर ताणें तांकां फसोवन भायर काडली. अशें इजिप्तकारांनी सांगून तुवें तांकां कित्याक सोडचें? तुज्या सेवकाचो अब्रामाचो, इजाकाचो, जाकोबाचो उगडास दवर. तुवें तुज्याच नांवान सपूत घेवन तांकां बसयलें. आकाशाच्या नखेत्रा परी हांव तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें बसयल्लो हो सगळो देश तुमचे संततेक हांव दितलो आनी सदां काळ तो तांचें दायज जातलो. देखून सर्वेस्परान आपलें मौन बदलिलें आनी आपल्या लोकाचेर ताणें धाडूंक येवजिल्ली ती ख्यास्त धाडली ना. देवाचें उतर. देवाचो व्हड उपकार. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, हें वाचप कशें आनी खंयच्या उतरांनी वर्णुचें विवरसूचें म्हाका समजना. कित्याक म्हळ्यार एका तराचें कन्फ्युजन म्हाका म्हजे थंय भोगता. एका पंथान आमी पळयलें जाल्यार ऑन दी वन सायड, एका सायडीन आमी पळयलें जाल्यार इस्रायल लोक आनी एका सायडीन सर्वेस्पर देव आनी तांचे मदें मोइशे. सँडविचा बरी जावन आसा. सँडविच तुमकां तें करेक्ट समजता. एक कुशीन इस्रायल लोक. देवान तांचे खातीर कितें करूं ना सांगा म्हाका. कितें करूं ना? आपल्याच भुरग्यां बरी ताणें तांकां पोसलें. कितेंच कश्ट नासतना, कितेंच आखांतांतलें नासतले बरी अणवरान तें तांकां राखलें. इजिप्तांत ते पावले पळय, पूण झुजेक तांकां धाडलें आनी तांचें रक्षण केलें. ते वाडले
आणि वाडोवन जाल्या उपरांत इनडायरेक्टली म्हणले बरी सगळे राज तांच्या हातांत आसलें आणि हें फाराव्याक बरें लागलें ना. ते देखून तांकां कश्ट सुरू केलें. पूण मोयशेक देवान विंचलें. तांचो फुडारी जावन त्या इजिप्तांत बसयल्ल्या गांवाक आपोवन व्हरचे खातीर. आनी आपोवन व्हरतना वाटेर कितलीं खरगां ताणें दिलीं फाराव आयकनासल्या वेळार 10 खरगां दिवन ताणें तांकां कशें म्हणी करून भायर हाडलें. तांकां राखलें. इजिप्तकारांक कश्टिलें. आनी निमाणे भायर आयल्या उपरांत आमकां कळीत आसा की तांबड्या दर्यांतल्यान पांय भिजन आसतना ते उतरले. आनी ताचे उपरांत तांणी परत्यान उलोवंक सुरू केलें. तांबड्या दर्याच्या बगलेर लोक शिंकलो, रडलो. आमी मरता म्हणून देवाक तांणी श्राप घालो. देवान राखलें. होरेब दोंगरार उदक तांकां दिलें. खावंक मान्न ना दिलें. राती उजवाड असो कांबो जावन दिसाक मोड जावन तांकां ताणें मुखार व्हेलें. पूण सिनाय दोंगरार परत्यान हेंस अन्नीपणान दाखयलें. अनभवडती ते लोक जालो. अनभवडती लोक जालो. देवान केल्लें कितेंच तांच्या ओडासाक येवंक ना म्हणले बरी ते जियेले. देवान केलें देवाकच फावो. पळया मोगाच्या भावान भयणीनो. आनी ता देखून देव म्हणटा कित्याक तुवें इजिप्तान भायर काडली परसां फातकान पडल्या आनी तिणें म्हजो तिरस्कार केला. हांवें तांकां दाखयल्ली वाट ताणें परत्यान सांडल्या आनी भांगाराचें रुपणें ताणें केलां. पळया भांगाराचें रुपणें. नीज देव आसतनाच तांकां राखचो, तांकां पोसचो, तांकां सांबाळचो, तांकां वाट दाखोवचो, तांकां सकट जावन आसलो. बापाय बरी आसलो. देवाकच ताणें सांडलें आनी तोंड नातरल्या, जीव नातरल्या भांगराच्या वासराक तांणी पुजा दिली. धूम पेटयलो, मान केलो, प्रणाम केलो. कशें जायनाका देवाक? कशें जायनाका? त्या देखून आनी एक कुशीन देव आसा, सर्वेस्पर देव. तो म्हणटा म्हजे आतां राग म्हजो पेटला. तूं उलयनाका म्हणटा तो मोइसेक. तूं उलयनाका. हांव तांकां निसंतान करतां, सर्वनाश करतां. कित्याक तांकां म्हजी दया फावो न्हय. पदकान ते आसात, पदकान जियेतात, पदकानूच ते जियेतले. म्हाका तांचेतान कसलोच भरवोसो ना. तांचेतान कसलोच भरवोसो ना. त्या देखून तांकां नास करूंक सोड. नास करूंक सोड म्हणून देवान मोइशे लागीं परमिशन मागलें. पळया देवान मोइशे लागीं परमिशन मागलें. कित्याक तांकां कळीत आसलें की देवा लागीं इतलो बरो अनुभव वा संबंद मोइशेक आनी देवा लागीं आसलो. ते मित्रां बरी जातले. इश्टां बरी जावन आसले. एकामेकाक बऱ्या तरान ते वळखताले. पूण कितें जाता मोइशे सँडवीच म्हळ्यार हांवें पयलेंच. हांगा देवाचो क्रोध, देवाचो राग, तिसिंतान अणभवाडटी फातकी परसां. पूण मोइशे म्हणटा आपल्या भोगपिनाक आपल्या चिंतपाक तो जीव दिता म्हणटा. सर्वेस्परा तशें करिनाका. तशें करिनाका. कित्याक फुडें चरित्रेंत लोक म्हणटलो दोंगरार संहार करचे खातीर तुवें ताका आपोवन हाडलां. इजिप्तकारी म्हणटले त्या देखून तुवें तशें करिनाका. तुवें म्हाका आज बसावणी दिल्याय तें खरें देवा. म्हजें राष्ट्र करतलोय म्हणलें तुवें बसावणी दिल्याय तें खरें बापा. पूण उडास दवरूं तुवें हीच बसावणी अब्राहमाक, इजाकाक आनी याकोबाक दिल्ली. तीच बसावणी तुवें म्हाका परत्यान दिल्याय. जर
ही बसवणी तूं करताय जाल्यार सर्वेस्परा देवा कित्याक पयलेची बसवणी तूं मोडताय. मोगाची न्हू देवा उडास ना गे आसा. मोइचे देवाक उडास करता गे ना. आमी चिंतचेंच नाका तशें. पूण कितें मोइचे करता उडास दवरया मोगाच्या भावा आनी भयणीनो. लोकां खातीर तो मागणें करता, विनवणी करता, मागता आनी ह्या वेळी देव मोवाळटा. आपल्या मोवाळ काळजान तांकां पळयता आनी आपणाचें मन बदलिता. पळया मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, देवाचो मोग ताका घडना. The weakness of God is his love, his forgiveness. देवाचें उणेपण आसा जाल्यार देवा तें कितेंच उणें ना मोगाच्या भावा भयणीनो, तो संपूर्ण देव. पूण जर तर कितेंपणी उणेपण आसा जाल्यार उडास दवरया. तें जावन आसा ताचो मोग ताचें बोक्स जालें. And we have to manipulate that. मोइसेन देवाच्या काळजाक भलो तोपलो, मोगाचो भलो, मागण्याचो भलो. मोगाच्या भावा आनी भयणींनी हांव तुमच्या लागीं आज विचारता इतलेंच. Manipulate God's love and his forgiveness. आमी पातकी वय, पूण देवाच्या काळजाक हात घालचे आमकां हक्क आसा. देवाच्या खडवळाक हात घालचे हक्क आसा. कित्याक आमी ताचीं भुरगीं. आमी ताचीं. जशें एक बाळ आपल्या बापाच्या उस्क्यार बसून कसल्या संतोषान खेळटा. चूक केल्यार बापाचें उतर आयकना जाल्यार ताका तें हक्क आसा. हक्क आसा. आनी तें हक्क मोगाच्या भावान तुका आनी म्हाका आसा. देवाच्या उस्क्यार बसून एका बाळा बरी देवाच्या हद्यार न्हिदोंक. जेजूचें ल्हान फूल जिसो आमी ह्या वर्सा जुबल्यो संभ्रमता आमकां हेंच शिकयता. हांव ल्हान, म्हज्यान कितेंच करूंक जायना. पूण देव म्हजो बाप तो म्हाका सोडून घालिना, तो म्हाका सांडिना. तरीकून तो म्हाका राखता. हांव देवाचें बाळ. मोगाचें न्हू, आयच्या दिसाचो संदेश जावन आसा. आमी देवाचीं बाळ भुरगीं जावन आसा. त्या बाळपणान देवा लागीं या आनी देवा लागचें बोगसेने मागया. देवाचो मोग देवाच्या बोगसांनी आमी अनुभव करया. मोवाळ्याचो बाप आमकां पटलून धरून दी म्हूण मागया. पयलें. दुसरें मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, जर देव आमकां बोगसिता जाल्यार आमी कित्याक दुसऱ्यांक बोगसून वचूं? कित्याक बोगसून वचूं? इस्रायल परजे तितली कोणूच ह्या संवसारांत खोटी ना म्हूण चिंतता हांव. आसूं की पुरो हांव नेना. पूण जर देवान राखलां जाल्यार, देवान पोसलां जाल्यार आनी तोच देव बोगसूंक तयार आसा जाल्यार आमच्या भुरग्यां बाळांक, आमच्या शेजाऱ्यांक आमी कित्याक बोगसूंक जायना म्हणलें सवाल. देवाच्या नदरेन पळोवया. असली पातकां उणी दिसतलीं. मोग करया, बोगसुया. राज्यताचो खाड खलतेपणी देवाच्या आशिर्वादांनी बदलो काळ जावन दी म्हूण मागया. आमेन. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. तुजे परजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. तुजे परजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. होरेब दोंगरार तांणी एक वासरूं पेटलें. खडयलेल्या लोहाच्या बोंब्याक थंयसर पडलें. महिमेच्या देवाक तांणी सांडलो. तण कातेल्या त्या पाड्याक तांणी पोटलून धरलो. तुजे परजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. इजिप्तांत महात्कार्यां, हामाच्या देशांत अद्भुतां. तांबड्या दर्या लागसार अजापां केल्ल्या देवाक, आपल्या तारोकाक ती विसरली.
तुझे परदेशो तू मोग करताय सर्वेस्परा तर मुजोय उगडास कर. देखून सर्वेस्परान तांकां नास करूंक चिंतले, पूण देवाचो विस्नार मोइजे मोदें पडलो आनी तांचो विबाड जायनाशें ताचो पेटलेलो क्रोध ताणें पालवयलो. तुझे परदेशो तू मोग करताय सर्वेस्परा तर मुजोय उगडास कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो
आणि आमचे मध्ये जियेलो आणि देवाचो पूत मुनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आणि सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आणि आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आणि सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आणि आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आणि सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आणि आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेसू आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी आणि इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवूं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आणि निरासपण. तुजी कुमोक आणि बुजावण आमकां धाड. बापा आणि पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदा आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भवन आनी भयणीनो, बाळोक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर आज नोवेनाची 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार, 1 वरार ही सकड मिसां कोंकणींत आसतली. सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नड. 10:30 वरांच्या मिसाक मानदिक बाब विक्टर मचादो मंगळूर दियेसीसचे सामे मिसांव गांवांत मिशनरी जावन सुरवेर गेल्ले याजक आमचे संगता मिसाचें बलिदान भेटयतले. आनी त्या मिसांत ओर्सुलायन मेळाची सुमार 15 जाणां सिस्टरां जे धार्मीक जिवितांत शाश्वीत आंगवण्यो करूंक वेच्यो आमचे संगी आसतले आनी बाळका जेजूक अर्गां बलिदान भेटयतली. त्या सांगता आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटांव. प्रतीक जावन फादर संतोष मिनेझस कर्मिलीत, एडविन स्टीवन मचादो मीरा रोड मुंबई टाउन, जेन डिसोजा बोरिविली मुंबई टाउन, रैंडल कुलासो बेंगलोर टाउन, एसिस तावरो गुरपुर कैकंब टाउन, फ्रांसिस पिंटो बाइंदर मुंबई टाउन, आयरिन डिकुन्ना कुलशेखर मंगळूर टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागतांव. सांगताच देवदेन जॉन पिंटो लोवर बेंदूर मंगळूर टाउन हाका सर्वीस फॉर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता.
परत मिळूया मोगस.